हॅलो एवरीवन, कशी आहे तुम सगळीं? आंबोर हाय आणि बरो पावस चोटा न्हू. आयज मातशें वत येयला आणि हांवें तूं थोडी जाण मोटली आनी थोडी जाण म्हाका मेसेजूय बीन केल्ली. हांव थिंग वेकेशनाक गेलो, थिंगा विडियोज हांवें थोडे बंद केले आनी हिंग येयले ते विडियो स्टार्ट केले म्हूण. कित्याक मुगे ते विडियोज न्हू 2-3 विडियोज कितें उरले थिंगाचे. आमगे एक प्लेस उरली भोंवपाची, थिंगाचे मुगे विडियोज डिलीट जाले. सगळे जाले न्हय, एक दिसा विडियो डिलीट जाले. जो हांव नेक्स्ट विडियो घालपा आहले तो विडियोतले थोडे विडियोज डिलीट जाले मुगेले. सो आतां जायते सर्च केले, एका फोन मारगांव सॉफ्टवेरा एका रिकवर बी करपा मेळटा एक फोटोज. हांवें फोना वयले डिलीट करून पेन ड्रायवाचेर घायल्ले. ते पेन ड्रायवा वयले हांवें फॉर्मेट मारले पेन ड्रायव आनी फोनाचे तरी ऑलरेडी डिलीट केल्ले. चोवपाक गेले आतां विडियो करपा वयता तेन्ना चोयल्या पेन ड्रायवाचे फोटोजूच नाय मुगेले, विडियोजूय बीन नाय. सो फूल एक दिसाचे हाफ डे विडियो मुगे डिलीट जाले. सो जायते सोदले आनी खंयचे विडियोज जाल्या ओके म्हणटाले आसूं म्हूण. पूण ते प्लेसीचे म्हाका जाय आहले ते आनी तितून आमी एक एम्युजमेंट पार्कां गेल्ली. सो ते हाफ रायड्साचे बीन बसलोली न्हू, ते ना जाल्यार पासून कोता येताले म्हाका. पूण थिंग एक मर्मेड शो जाता एवरी डे. सो ते मर्मेड शोवाचोय विडियो काडले, तो विडियो डिलीट, सगळे डिलीट. सो आतां कोणाको मात्ता बाजरा वचून येयला हांव आनी सांगून येयला कोणाक ते. तो म्हणटा चोयत म्हणटा रिकवर करपा जाता जाल्यार पेन ड्रायवा वयले जाल्यार पुरो फोन कोतो खंय तो म्हाका जाल्यार आनी चोयता मागीर येतले विडियोज. हेजे फाटल्यान ते उलयते 2-3 विडियोज वियतनाम ते येतले. आनी आतां हांव बाजरा वचून येता आसतना न्हू एकलो आमगे सबस्क्रायबर कुंकोळ्ळी खंय तो, तेणें म्हाका चोयलो खंय आनी तो येयलो आमगे घरा कडेन थिंग भायर आनी जाप करपाक लागला पूण तुगे विडियोज चोयता बी म्हूण. ओके, सो थँक्यू तुका, तुमगे विडियोज चोयत म्हूण आनी शिकोन सपोर्ट कर. ओके, आनी गेलो तो मागीर जाप करून कुंकोळ्ळी खंय तो आनी हिंग कितें कामा लागून येयल्लो खंय. सो जाप करपा येयलो बरो म्हजे फाटल्यान येयलो तो बायकान गेल्ले हांव. तेणें म्हाका चोयलो खंय आनी येयलो तो जाप करपा. ओके, थँक्यू. हे शिकून जाप कोराय म्हाका खंय मेळ्ळ्यार. ओके, आनी सेकंड थिंग म्हणटाय ते म्हणजे विडियोज हांवें घायलो न्हू वी आर बॅक फ्रॉम ट्रीप कितें तरी एक विडियो घायल्लो हांवें. तेजे जायत्यान कमेंटूय केले वेज युअर हजबंड म्हूण. सो तेगेले बी जॉयनींग ऑलरेडी आहले, सगलो आमगे गडबड जालो तो. सो तेगे जॉयनींग आहले. येता आमकां न्ही ते अनपॅकींग पासून केलें ना अर्दे थिंगा सुटकेस थिंगा एक उरला आमगे अनपॅक करपाचें. सो तो गेलो, तेका पोतून जॉयनींग आहले म्हूण तो गेलो, अर्जंट वचपा पडलें तेका. ओके, सो तेका लागून तो विडियो दिश्टी पडना तुमकां. अच्छा, केजिया आनी सेमून कितें केलें दाखयता तुमकां. केजियान केला हावज आनी कितें ओपन जाता विंडो डोर ते. ओके, आनी सेमून कितें केलें तें. वॉट इज दीस सेमू? क्रॉस. येस, सेमून बरो क्रॉस केला. सो यू डिड इट बाय योरसेल्फ? Yes. पुतू हेल्प यू? No. आनी तू कोण हेल्प केला? नोबडी. केजियागे हावज आनी सेमून क्रॉस केला. बरें चोय आनी कितें कर न्यू. चल, Okay. बाय बाय. I'll make a bigger house. ओके. See, everyone look here. आता सामोसा होता एक सेमो. हांवें घेयला 2 कप घेयन हांव. Mommy, look my tree house. Uh-oh. पीठ मैदा तुम जाय तो घेवपा आता, तशें कांय ना. इतले हांवें मैदा घेयला आनी तितून हांव घाता हेचो अजवायन घायला थोडेशे आनी हे हांवें मेल्ट केला घी आनी तेल, नॉर्मल ऑयल आनी तेल मेल्ट केला आनी तेंय बी हांव आतां हितून पीठ मोठ्यान घाता आनी हेचो थोडेशें मीठ तेल घालपाचें आनी तुका जाय ते भाशेन गरम उदक घेवन मोडपाचें पीठ हें रेडी करपाचें. मिक्स करता हांव तें पीठ आनी घी आनी ऑयल आनी अजवायन आनी सॉल्ट आनी हितून मातशें ल्यूक वॉर्म वॉटर घालून उदक घाता मातशें ल्यूक वॉर्म आनी तें पीठ हांव मोडटा. आनी हें समोसा पीठ न्हू मातशें चडूय पातळ करपाचें पण मातशें दाट दवरपा जाय. सो एक पाटी हें जालें न्हू मगे म्हूण मागीर दाखयता तुमकां हांव कितू अशी हार्ड दवरपा जाय तें, चडूय सॉफ्ट करपा न्हू. हें अशें जालें मगे पीठ रेडी आतां
आनी चोय अशें करून चडूय सॉफ्ट करपा न्हू तें मातशें हार्ड दवरपा जाय सामोसा करपा सो चो दिश्टी पडटाय न्हू अजवायन बीन घायल तें हांवें बरें टेस्ट येता तेजेर आतां दोत तें मातशें रेस्ट करपा पीठ आनी मागीर दाखयता तुमकां सामोसा करता तेन्ना सामोसा फोल्डिंग बीन ओके आतां हें घेयल्यार आमसान इमली टॅमरिंड इमली चटणी करपा आनी तितून हांव घालून दवरता गरम उदक घायलें मातशें घालून सोक करपा दवरता मागीर दाखयता तुमकां फुडलो प्रोसेस कितें तें आतां सोक जाय दी अशी करून एक 30-45 मिनट्स चिलीज आनी टॅमरिंड हांवें मिक्सरा मान घेयला आनी आतां हांव गोड घेयला हें आनी हांव गरम उदक घालून मातशें दवरता तें गोड मेल्ट जावपाक आतां एक पेन घेयला Look what I made. आनी हें दवरला आनी हें करून गेल्लें न्हू हांवें मिक्सरा मान गेल्लें न्हू टॅमरिंड आनी चिलीज एक्चुली चिलीज मान हांवें पूण म्हाका चिली पावडर ना म्हणून चिलीज यूज केले ते स्ट्रेन करपाचे ते केजी म्हाका हेल्प करता नो बेबी होल्ड लायक दीस लायक दीस वेट लेट मी गेट द स्पून आतां हें टॅमरिंड आनी गोड दोनी स्ट्रेन करून घेयला आनी तितून हांव एड करता थोडोसो हिंग सॉल्ट आनी जिरा आनी हें आतां बॉयल करता मातशें तीख जावपाक जाय जाल्यार तुमच्यान रेड कलरूय घालपा आतां रेड फूड कलर मातशें कलर येवपा बट हें तीख जालें म्हणटा जाता ती मातशें मागीर दाखयता तुमकां इचे बॉयल जाता मगे चटणी आनी आतां टेस्ट करून चोयला सो म्हाका आनी इल्लीशी साकर घालपा जाय तितून सो हांवें थोडी साकर घायल्या एक 4 टीस्पून्स हे साकर घायलें बरें बॉयल येवन तीख जावपा ती तेदो मागीर बंद करपाचें चटणी इज रेडी मागीर हेचे बटाट हांवें उकोवन घेयले कुकरा आनी स्मॅश केले आनी फिलींग करपा बटाट्या भाजी करपा पियाव टमाट घालून करीपत्ता बीन घालून बरें फोंड मारपा दवरला मस्टर्ड सीड्स जिरा हल्दी पावडर सगळें घालपाचें आनी फोंड मारपा दवरपाचें पोटेटो फिलींग घालून जाय जाल्यार तुमच्यान वेजिटेबलूय घालपा ते हांवें पीस घायले कॅरट घायले आनी बीटरूट घायले आनी बरें बॉयल करून दवरले फर्स्ट बॉयल केल्ले पीस कॅरट आनी बीटरूट बॉयल केल्ले आनी तितूनूय एड केला आनी तितून मागीर लास्ट पोटेटो यूज करपाचे आनी तुका जाय तितले सॉल्ट घालपाचे टेस्ट प्रमाणे आनी हेचे आमगे हें रेडी आहा फिलींग पोटेटो फिलींग रेडी आहा आतां आमी कोत्ताय सामोसा एक चपाटी शेप अशी केल्या आतां दाखयता तुमकां सामोसा करपा आतां कट करपाचें हाफ आनी आतां सामोसा फिलींग करपा दाखयता पूण घेयला घेवपाचें आनी ताका अशी शेप दिवपाची कोन मातशें प्रेस करपाचें ओपन जाता नाल्यार आनी कोन शेप जाली तो फिलींग घाता बरें फिलींग घालपाचें आनी ही सायड पॅक करपाची मिठाई शॉपाचें मेळटा तसो सामोसा रेडी हेचो एक केला आनी एक सामोसा हेचो सामोसा रेडी आनी आतां आमी ते डीप फ्राय कोताय डीप फ्राय जालें म्हणटा दाखयता हेचे आमगे सामोसा रेडी आनी थोडे भाजपाक घायले आनी ही म्हगेली इमली चटणी सामोसा बरें जाल्ले आमगेले सगळ्यांक खायले सगळ्यांक लायक जालें तुमी ट्राय करे जाय जाणां खबर आहा आसतलें तुमी ट्राय करे बरें टेस्टी जाल्ले आमगेले आनी म्हगे पेन ड्रायवा अजून कांय रिकवर जाला कांय खबर ना फाल्यां कळटलें मेळ्ळ्या पुरो म्हगे फोटोज म्हाका मातशें बेजार येयलो पेन ड्रायव फोटोज बी सगळे गेले म्हूण आनी खंयचे पूण विडियोज जाले ओके म्हणटा आहले हांव हिंगा वचोन येयले आनको आनी केन्ना वयतली खबर ना
सो ताका लागून म्हाका जाय आहले ते विडियोज आनी फोटोज चोया मेळ्ळे जा मेळ्ळे नाल्यार सोडून दिवपाचें आसूं म्हूण आनी म्हाका दोन शावट आवट आहले एक म्हणटाय ते मुगे एकले सबस्क्रायबर भयणी मेळ्ळे खंय बाजरान आनी सांगता खंय म्हाका सांग म्हूण विडियोज बरे आता पण तुगे विडियोज चोयता बी म्हूण तेजें नांव लुइजा सो थँक्यू लुइजा तुका मे विडियोज लायक जाताय म्हूण ओके आनी सेकेंड शावट आवट मॉम्स जर्नी कुकिंग एंड ट्रॅवलिंग व्लॉगर इवा ब्रागांजा तेय बी आपणे विडियोज घाता युट्यूबाचेर तेगे एक चॅनल आहा सो तुमकांय तेगे विडियोज लायक जाताले चोयाय वचून तेगे चॅनलाकूय बी सबस्क्रायब कोराय अशी कोण सपोर्ट कोराय तेकाय बी ओके थँक्यू बाय बाय आनी मुगे विडियो हिंगा एंड कोता आयचो विडियो लायक जाल्यार लायक कोराय शेअर कोराय आनी मुगे विडियोज तुमकां लायक जाताय जाल्यार सबस्क्रायबूय बीन कोराय ओके थँक्यू बाय बाय सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग